जालें रेडी. नमस्कार. येवकार तुमकां. श्रावण म्हयनो सुरू जाला आनी जेन्ना श्रावण म्हयनो चलता तेन्ना देवळांनी भजनां आनी किर्तनां सुरू जाता आनी अशा वेळार गोंयच्या एका ग्रुपा कडेन सगळ्यांचें लक्ष लागून आसता की ते हे फावटी कितें करतले. तस जाल्यार एकदां ती आनी बिटार घेवया मरे. अश्वावरी एकदां घेवया आनी मागीर डायरेक्टली हय जालें कळोनी न्हू तें म्हणजे साई दामोदर. आनी साई दामोदर ग्रूप कितेंय नवीन केलें जाल्यार ते गाजताच अशें म्हणटा. आनी अशे परिस्थितीन आमी मेळपाक आयिल्ले आसा साई दामोदर ग्रुपाच्या वांगड्यांक. सारके एका वर्सा उपरांत आमी मेळटा कारण हाजे पयलीं चवथी वेळा तांकां मेळिल्ले आनी तांचे कडेन उलयल्ले आनी पयलीं मेळटले शुभम देव बरें करूं. चवथीक मातसो वेळ आसा पूण श्रावण सुरू जाला आनी तेजे पयलीं वास्कोचो सप्ताह जातलो. सो ह्या फावटी नवीन कितें तेजे पयलीं चवथीचे गणपतीचे पयलींचे कितें वाजोवन दाखयता जाल्यार कारण गणपतीक पांया पडल्या शिवाय फुडें म्हणूं जायना. सारकें सारकें. सो पयलीं एक गणपतीचो एक श्लोक घेता आनी मागीर श्री गजानना सुरवात करता. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. श्री पयलीं म्हणजे साई दामोदर ह्या ग्रुपाक 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां जालीं. सो ताका लागून तुका परबी आनी तुमकां सगळ्यांक परबी. 10 वर्सां खरो एक ग्रूप लागीं दवरप म्हणजेच मोठे अचिवमेंट्स दिसता. सारकें सारकें. ज्या वेळार मडगांवान घुमटाचें अस्तित्व जें नाशिल्लें त्या टायमार आमी हो ग्रूप चालू केल्लो. म्हणजे कितें हांव शुभम आनी तिसरो वांगडा म्हाका सुजय शामिळदाक आमगेलो. तर मडगांवान हावजींग बोर्डान दुर्गा मातेचें एक देवूळ जालें नवेंच आनी 7:30 वरांचेर डेली घुमट आरती जावपाक लागल्यो. तेन्ना आमकां कांयच कळनाशिल्लें वाजोवपाक. म्हाका जाल्यार घुमट धरपाक कळनाशिल्लें. आमी ते 7:30 वरांचेर वयताले आनी डेली घुमटाचेर आरती करताले. आरती करीत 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 पयलीं पारंपारीक घेताले. मागीर त्या टायमार एक निलेश शिरोडकर म्हणून एक भुरगो आशिल्लो. तो कितें करतालो आमकां जे त्या वेळाचो बरो ग्रूप म्हणजे बैरागी आरती मंडळ, साई म्हालसा आरती मंडळ तेंच्यो आरती तो आयकप आनी तो बुकार बरोवन काडप. ते घुमटाच्यो गती बुकार बरोवन काडप आनी तो आमकां तो घेवन बसप. अशें करून करून आमी ट्रेन जाले. सो आमी ग्रूप केलो दामोदर कॉलेजीन आनी ग्रूप करतकीर DMC कॉलेजीन स्पर्धा जाता जी आजून जाता. आनी त्या वर्सा आमी शेगीत 3 वर्सां सेकंड प्रायज मारलें. पयलें मेळनाशिल्लें. आजून सुद्दां पयलें चड मेळना सेकंड प्रायज. सेकंड कित्याक मेळटालें आमचे कडेन तो गायक नाशिल्लो. आमी फक्त वाजयताले पूण जो आमकां तो गायक जाय आशिल्लो तो आमकां त्या गायकाक लागून आमी खंय तरी फाटीं उरताले आनी शेगीत आमकां 3 वर्सां सेकंड प्रायज मेळ्ळें. साई दामोदराची 10 वर्सां. हय. तुम्ही पयले दिसा पासून आसा. हय डेफिनेटली पयले दिसा पासून. शुभम नंतर आयलो. शुभम म्हाज्याच खातीर आयलो. शुभमाक तुमी हाडलो. शुभमाक हांवें हाडला. जालें कितें की शुभम गोवा कॉलेज ऑफ म्युझिकान शिकतालो आनी रोटरी क्लबाची आंतर महाविद्यालयीन घुमट आरती स्पर्धा जाता फोंड्या. त्या स्पर्धेन शुभम पयलेच फावट गायक म्हणून तांच्यांनी ताका इंट्रोड्यूस केलो शुभमाक. आनी त्या वर्सा ताणें विठ्ठलाचो गजर म्हणलो आनी त्या स्पर्धेक परिक्षक हांव. आनी मागीर ताका मुद्दम विचारलें तूं बाबा खंयचो. तो म्हणपाक सर मडगांवचो राव म्हटलें. बरें म्हटलें. हांवें सोमतो साई दामोदराच्या भुरग्यांक फोन केलो. हांवें म्हणलें असो गायक आसा मरे मडगांवूच आसा. ती एक म्हण आसा ना तूं की भुरगें आसा हांडीर आनी सोदता सगळें खणीर तशें जालें. सो मडगांवच्या मडगांवान आसतना आमी सगळ्याक सोदताले गायक.
सो मागीर शुभम बाय द वे साई दामोदर शुभम मंडळा सगळे शुभम तीग 4 जाण शुभम हय सगळे शुभम शुभम. सो हांवें शुभम मास्तराक फोन केलो, ताच्या नंतर साई म्हणून आसा ताका फोन केलो, सगळ्या वांगड्यांक फोन केलो आनी सांगलें अरे म्हणलें मडगांवूच आसा मरे भुरगो, कित्याक आमी म्हणलें सगळ्याक सोदता. ते त्याच राती कडेन म्हणजे ज्या दिसा जी स्पर्धा जाल्या फोंड्या त्याच राती कडेन ताच्या घरा कडेन पावले की अशें अशें आयकलां, आमच्या मास्तरान फोन केला, सरान फोन केला आनी तुजें नांव दिलां म्हणून. सो ताणें म्हाका दिसता त्याच दिसा सांगलें की आपूण ग्रुपान येता. तेन्नाच्यान शुभम नायक हय शुभम नायक साई दामोदर म्हणून प्रस्थापीत जालो. आनी ताज्या नंतर जी साई दामोदराची वाटचाल सुरू जाली ती एका वेगळ्याच तरेन वयर सरली. खरें म्हटल्यार 10 वर्सां, ह्या 10 वर्सान पयलीं 2 वर्सां संघर्शमय आशिल्ली. म्हणजे साई दामोदर जो आतां असो आसा तो असो नाशिल्लो. शिवम रेडकर म्हणून एक भुरगो आसा मडगांवचो. सो तेणें फोन केलो की आमी एक ग्रूप करुया, कॉम्पिटिशन लेवल म्हणल्यार स्पर्धेक वचपा लागून ग्रूप करुया. तर आमी सगळे गेले, 4-5 जाण गेले आनी एक मिटींग घेतली आनी ताणें म्हटलें ग्रूप करुया. हय बरें करुया. सर ग्रुपाचें नांव कितें दिवया? तो म्हणपा लागलो तुमी सांगात म्हणपा लागलो. सो शिवम रेडकर हो असो भुरगो आशिल्लो, तो साई म्हालसा आरती मंडळाचो सामको फॅन आशिल्लो, सामको फॅन. सो साई म्हालसा म्हणजे ग्रूप तो माड्डोळचो. सो तेंची माड्डोळची देवी म्हणल्यार म्हाळसा आनी आमचो मडगांवचो देव म्हणजे आमचो दामोदर दामबाब. सो साई म्हालसा आनी आमी साई दामोदर अशें नांव दिवया म्हणपा लागलो. स्पर्धेक वयता आसतना आमी सगळे कॉलेजीक आशिल्ले, थोडे स्कुलान आशिल्ले. आमचे कडेन पयशे नाशिल्ले कारण नवोच ग्रूप. आमकां अशे जाग्यार आमी प्रॅक्टीस करताले की 8-8 दिसांनी आमकां प्रॅक्टीस चेंज करची पडटाली. मडगांवान घुमट हें एका कांयच अस्तित्व नाशिल्लें पयलीं. 8-8 दिसांनी आमी प्रॅक्टीस चेंज करताले कित्याक लोक सायडीन बोवाळ करताले. स्वता म्हाज्या घरा कडेन म्हाजो आवय बापूय म्हणटाले तूं कितें रे घुमटा वाजयता काय म्हणून, घुमटा घेवन कितें बसल्यार. पूण आमी 8-8 दिसांनी प्रॅक्टीस म्हणल्यार जागो चेंज करताले. तर आमी पयले स्पर्धेक गेले. म्हाका दिसता बोरये पयली स्पर्धा आमची जाली. पूण त्या स्पर्धेक आमी कशे वयताले, आमचे कडेन पयशे आसनाशिल्ले. स्वता आमी सगळे एक एकटे 100-100 रुपया काडून वयताले स्वता सगळे. हांव म्हाज्या पप्पा कडेन मागतालो, तो ताज्या मम्मी कडेन मागतालो. 100-100 रुपया काडून आमी स्पर्धेक वयताले. स्पर्धेक आमकां खबर आशिल्लें आमकां प्रायज काय मेळपाना म्हणून आमकां खबर आशिल्लें. पूण एक उमेद आमच्या हितून आशिल्ली की जें कितें आमचे कडेन आसा तें आमी लोकांक दाखोवया, मडगांवांनी कितें आसा तें आमी लोकांक दाखोवया. पूण 100-100 रुपया काडून आमी ते स्पर्धेक वयताले आनी फक्त एकूच प्रायज आमकां मेळटालें तें म्हणजे बेस्ट शामेळ. सुजय सगळ्यात पयलो समेळवादक. ओके. आज युनिफॉर्म घालना ताणें. नायक घालूं ना ताणें. ड्राय क्लिनिंगा बोल्लो. ओके. तांची टीम जी आसा ती पळयत जाल्यार सगळ्यांकूय लेसन घेवपा सारकी टीम आसा. हय डेफिनेटली हय हें सारकें तुमचें. ह्या फावटी तांणी ड्रेसूय चेंज केला हय स्पेशल इचलकरंजी वचून हाडला. ब्लू आनी हय हाजो कितें खास कारण मास्तराक विचार. हय मास्तराक विचार. खास कारण म्हणजे येवन आमकां 10 वर्सां जाता. वेगळें कितें तरी येवन आमकां दाखोवपाक जाय. दर वर्सा आमी प्रायजांक लागून वयताले पूण अंदूय आमी अशें चिंतलां की आमी प्रायजाक वयचे ना. फक्त आमी जें कितें केलां तें फक्त लोकां खातीर वयतले. म्हणल्यार जें कितें इतलीं वर्सां केलीं, इतलीं वर्सां जी आमची मेहनत आसा ती फक्त लोकांक आमी दाखयतले म्हणून आमी तो ड्रेस चेंज केला. सो आतां तुमी कंपिटिशनाच्याय फुडें पावल्या आपली कला दाखोवपाक. हय कला दाखोवपाक बरोबर. ओके. सो ह्या वर्सा आतां चवथ लागीं पावल्या आनी वास्को सप्ता लागीं पावला. सो नवीन कितें केलां आयकलां की नवीन कितें रिलीज करपाचो आसा? हय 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 आमी दामबाबाचो गजर केला. सरांनीच ते लिरिक्स तेच्या बरयल्यात आनी हांवें कंपोज केला. तो आतां आमी 21 तारखेक नागपंचमीच्या दिसा म्हणजे सप्तकाच्या आदले दिसा आमी तो आउट करतले फूल व्हिडिओ. आनी अशें मागता की सगळ्यांक तो आवडटलो. आमच्या 10 वर्साची मेहनत एक ट्रिब्यूट आमच्या फॅन्सांक, आमचे सगळे जितले आमचे बरे आमकां आयकपी आसा, बरे आमचे मागपी आसा सगळ्यांक हांव हें करता की तो गजर तुमी मुजरत आयकचो. आनी इतलो सुंदर गजर केल्लो आसा की तुमकां सगळ्यांक तो आवडटलो हेजी खात्री आसा.
मुलाखत करपाक एकूच डिफिकल्टी जाता की तूं एका लेवलार दुसऱ्या जगान व्हरता मागीर परत येवन प्रॅक्टिकली प्रश्न विचारप म्हणजे कित्याक विचारप हो बसयला तुमी हो बसयला आनी फूल 21 तारखेक 21 तारखेक हो फूल गजर आमी युट्यूबार आउट करतले युट्यूबाचेर आउट करतले आतांच सांगून दवरुया खंयचे युट्यूबाचो एड्रेसूय सांग चड आमी साई दामोदर आमचो युट्यूब चॅनल आहा तेजेर आउट करतले साई दामोदर युट्यूब चॅनल आसा ताजेर 21 तारखेक 21 तारखेक आउट करतले वेळ बी सांगतलो सांजचोच चड करून 5 सुमार वचून 5 सुमार 5 सुमार ओके आउट करतले आउट करतले तेन्ना सगळे जाण पळया आता वचून सबस्क्राईब करा आणि नोटिफिकेशन आमचे ऑन करा सबस्क्रिप्शन येना बरोबर फ्री न्ही फ्री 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 ओके ओके तुम्ही खंय पेन हातीन घेना पेपर नासता ना अजून मेरेन तरी घेवना हय अजून मेरेन तरी एक 25 वर्सां जालीं हांव घुमट आरती कंपोज करता बरयता रचता अजून मेरेन तरी पेन आनी पेपर हांवें घेवना हांव पेटी घेवन बसना तें एक दैवी आसा तें देवान दिलां सो आनी ही आमची कला न्ही गोंयची मातयेंतली कला ही घुमटूय मातयेंतल्यानूच वयर सरला मातयेचेच माठ म्हणून तो घुमट आनी गाराची कात गोंयचें पारंपारीक वाद्य आनी तें वाद्य फुडें व्हरपाक घुमट आरती वर्सान वर्स घुमट आरती गजर नवे नवे प्रकार आमी करीत आसात गेली आतां हांव 25 वर्सां साई दामोदराक 10 वर्सां जालीं गेली 10 वर्सां पूण पयलीं म्हाका एक विचारपाचें आसा की एका देवा बद्दल आरती आमी पयलीं पासून म्हणीत आसता हय तुमी आनी तातूंत हें करता म्हणजे आनी करता आनी खंयच्यान येता म्हणजे हे एक तरी तुमकां ते संताच्या पंक्तीन बसोवचें तशें कांय ना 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 तशें कांयच ना तें हांव तेंच म्हणटालो तें दैवी आसा आनी तें घडत गेलां गेलीं 25 वर्सां आनी म्हाका दिसता म्हाका देवान जितलें आयुश्य दिलां तो मेरेन तरी म्हजे कडेन घडुनी अशें हांव म्हणटा आनी म्हाका अशे भुरगे मेळटात साई दामोदरा भशेन अशे म्हाजे खूब ग्रुप्स आसात गोंयभर म्हणजे मडगांव आसा काणकोण आसा पेडणे आसा वाळपय मेरेन म्हाजे ग्रूप आसा म्हणजे गोंयभर खंय कॉम्पिटिशन जाल्यार तुमचोच ग्रूप जिखता तशें कांय ना तशे बरे बरे ग्रूप आसा तशे बरे बरे ग्रूप आसा तुमी हें दिता ना भरपूर तशे इनफॅक्ट रचपी रचनाकार करपी गोंयानूय खूब जाण आसात म्हज्या बरोबर म्हजे जे वांगडी आसा ते रचना करतात म्हणजे तशे भरपूर आसात विघ्नेश नायक आसा प्रद्युम्न च्यारी आसा विद्याधर बाब नायक आसा मागीर केतन साळगांवकर आसा अशे खूब जाण आसा रचना करपी
खुबशे जाणांक याद आसा चवथ लागीं पावली की तुजी चड याद येता म्हणजे देवाची येताच भटाची येता कारण तो जाय पडटा पुजेक सारकें तसो शुभमाची आनी साई दामोदराची येता एका कारणाक लागून तूं जाणा कित्याक जाणा जाणा हय ते म्हणून दाखयता शुअर शुअर ठीक आहे सामकी फेमस म्हणजे हे आमचो ट्रेडमार्क कसो साई दामोदराची ट्रेडमार्क पण नो कॉपीरायट नो कॉपीरायट आणि क्रेडिट बिडिट दिवपाची ना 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 काय कांयच गरज ना कांयच गरज सगळ्यांक खबर आहे साई दामोदराची सो तूं त्या हातून असो जे कॉपीरायटान बी बिलीव कर ना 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 तसले काय काय आमी बी घेतगर फाटल्यान कॉमेंट बी ना न्ही. आपली ना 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 आमचे तसले कांयच ना कसले हे ना कॉपीरायट आसूं जाय कोणेय यूज करून कोणेय खंय वापरले म्हणून आमकां कांयच हे ना जालें की सगळ्यांक एक्सायटमेंट आसता आनी नवीन कितें आसा नवीन अजून आमी एक आतां सराचो एक विचार आसा एक गणपतीचो एक गजर करपाचो तोय बेगींतल्या बेगीन लोकां मुखार येतलो गजर आमी असो बसयतले की एक भुरगो तो एक 8-9 वर्साचो भुरगो आनी तो भुरगो आपल्या आवयक सांगता की आई चवथ लागीं पावली मोदक करपाक सुरवात कर आमी नेवऱ्यो बी पयलींच करपाक सुरवात करता नेवऱ्यो कर मोदक कर 5 खाजी कर तयारी कर तो बापायक सांगता की दोंगरार वच आनी माटोळेचें सामान घेवन यो सगळे माटोळे बांदपाक जाय तो आपल्या भावाक नाल्यार चुलत्या काकाक सांगता की सगळी प्रभावळ करपाक जाय बरें डेकोरेशन करपाक जाय बऱ्यो लायटी घालपाक जाय सो एका ल्हान भुरग्याच्या मनान चवथी बद्दल जी उमेद आसता ती आमी त्या गजरान दाखयतले सो कितें जाता की जशें हांवें म्हटलें की हें रणवाद्य हें वाजल्या नंतर आंगार कांटो उबो रावता प्रत्येक गोंयकाराच्या सो ताका एक जी एनर्जी आसता न्ही ती एनर्जी अशी वाडत वचपाक जाय आनी ती जेन्ना निमण्या पॉयंटार पावतात आरत अशी वाडटा वयल्या निमण्या पॉयंटार पावल्या नंतर ती सकयल पडपाक जायना ती आनीक वयर वचपाक जाय म्हणून तें रॉकेट म्हणजे जर अशी गेली जाल्यार ते मागीर आरत अशी वचपाक जाय म्हणून तें रॉकेट कशें वता म्हणून ताका नांवूच दवरलेलें हांवें रॉकेट हांवेंच स्टार्ट केली आमी तुमीच दवरला हांवें रॉकेट हांवेंच नांव दवरलां ताका पयलीं तें अशें चिंतून आयलें कितें तरी सो आमी बी आतां पासय सोंपोवच्या पयलीं आमी रॉकेटानूच पासय सोंपयतले आनी तेजे पयलीं ह्या वर्सा कितें नवी कंपोजिशनां ह्या वर्सा 10 वर्सां आमच्या ग्रुपाक जाता आमकां अभिमान दिसता आनी खरेंच इतले आमी खूश आहा सरान ज्या भशेन अंदू आमी सुरू म्हणजे एज अ ट्रिब्यूट आमच्या सायडीच्यान एक आमचे सगळे
फॅन्सांक एक ट्रिब्यूट म्हणून आमी रामाची आरत अंदू जय श्रीराम म्हणटा तेजे सरान ती रचयल्या आरत आनी सगळे सरान लिरिक्स घेतले आरतीचे चाल केले हांवें आनी ती आरत अंदू आमी अशें एक ब्रह्मास्त्र म्हणटा त्या भशेन तशें आमी ती आरत आमची अंदू अशी सोडपाची आसा ह्या वर्सा आमची 10 वर्सां जाता म्हणून तशीच म्हाळसाची आरत सरान रचयल्या तिवूय आमी ह्या वर्सा गावपाची आसा आनी दामबाबाचो गजर अंदू जो आतां येवपाचो आसा तो सो फूल फ्लॅश्ड ह्या वर्सा एक्सायटमेंट्स ज्यो आसा त्यो सगळ्यांचे सामक्यो नेक्स्ट लेवल आसात नेक्स्ट लेवल ओके आणि आता प्रोग्राम सोंपोवच्या पयलीं हांव म्हजें सोंपयतां आनी मागीर ताका रॉकेट आनी ब्रह्मास्त्र दोनूय बी ताका करूं म्हणटा सो तुमी पळयतात ही खाशेली पासय साई दामोदराच्या वांगड्या बरोबर आनी श्रावणाच्या निमतान ही पासय तुमच्या मुखार आमी घडोवन हाडल्या पळयत रावात गोवा न्यूज हब RDX आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स इज goaviolin.com आमकां फॉलो करा आनी साई दामोदराकूय फॉलो करा फॉर देर सप्ताची जे येवपाचें गजर येवपाचो सो आतां रॉकेट आनी हांव मातसो कुशीक सरता देव बरें करूं लंबो